अलार्म वाजोवन बंद करून 15 मिनटाची जी जॅम असता न्हू ती सगळ्यात व्हडलें सूख असता. हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय ब्लॉग अगेन. सो विंडो ओपन केली, फ्रेशन अप वारो येवपाक आनी च्या दवरली फर्स्ट ऑफ ऑल. च्या कित्याक तर आतां आमच्या छोट्या पात्रांवाक भिन्न भिन्न प्रकारचे भिन्न भिन्न तरेचे ताका नाश्ता जाय सकाळचे. ते पोटान वयतकूच आमकां पेरंट्सांक आमकां मॉमीजांक खंय तरी एक सूख आसता वेगळोच. सो ताका लागून चाय दवरली. पळयता जाल्यार न्हू साखरेचो डबो हांवें एक दीस पयलीं धुवन दवरलेलो. काल तो सुकोवंक नासलो म्हणून आयज बऱ्या भशेन टिश्यू पेपरान बरो पुसून घेतलो आनी तेतून साखर रिफील करून घेतली. आयज सॅटर्डे आहलें म्हटल्यार घरान आसल्या कारणान न्हू जायतीं कामां आहलीं. मेन म्हटल्यार म्हाजे कपडे धुवपाचे. इतलेशे कपडे आहले आनी इतले सुकोवपाक बीन वयर टॅरसार घालता आसतना असो अपघात जालो तुमकां सांगो. लिटरली म्हाका म्हाज्यार राग येतालो. फुडें व्लॉगान तुमी नक्की पळया कितें आनी कशें कितें तें. ताज्या पयलीं न्हू म्हाजो मॉर्निंग रुटीन स्टार्ट जाल्लो आसा. फर्स्ट टार्गेट म्हाजो आसता की बाबूक पोटाक दिवन न्हू ताका बऱ्या भशेन स्कुलाक धाडपाचें. ताजें कशें आसा ताचे लायक्स डिसलायक कितें खाता कितें ना कितें ताच्या फुड्यान सर्व करूंक जाय. सो एज अ मॉमी म्हाका न्हू तर सगळ्या आवयंकां खबर आसता की आपल्या भुरग्याक कितें लायक आनी कितें डिसलायक आसा तें. आयज कितें तो खातलो आनी आयज कितें खावचो ना. सो फॉर एग्जाम्पल सपोज आयज एक भाशेची हांवें चपाती आनी भाजी केली. सो म्हाका तेन्ना खबर आसता की हो चपाती भाजी खावचो ना. बट त्या चपातीच्या जाग्यार सपोज हांव पफ पुरी करून दिता न्हू ती भाजी तेच्या गळ्याच्या म्हटल्यार घशाच्यान सकयल देंवता. आनी एक म्हटल्यार न्हू तेजी च्याव जी आसता ती केन्नाच तातूंत तेजी किटकीट नासता. कितेंय खुटी च्याव दिल्ली न्हू तो पिता. ताजें अशें नासता की आयज कालच्या भुरग्यां भशेन आपणाक कॉफीच दी नाजाल्यार म्हाज्या च्यायेन दूद कित्याक ना म्हाका काळीच च्याव नाका असलें कांयच नासता. कितेंय ताज्या फुड्यान दिता न्हू आनी भूक आहल्यार तो खाता आनी आपलें जें कितें आसता तें खाता आनी तो स्कुलाक वयता. बट ताका युनिफॉर्म घालपाचें ताका स्कुलाक रेडी करपाचें ती सगळी जबाबदारी आजुनूय तो घेवपाक करिना. आनी एज अ वन म्हटल्यार वन सन कितें म्हणटा न्हू वन चायल्ड पेरंट आनी कितें व्हडलेशें सकाळचें दगदग नासता दुसऱ्या आनी भुरग्यांचें बीन. सो जाता तितलें हांवूच करता. सो तेजें युनिफॉर्म घातलो, स्पॅक्स घातले, आयडी कार्ड घातलें, वॉटर बॉटल, टिफीन ताका मिड डे मील स्कुलान मेळटातूच. बट एक्स्ट्रा कितें सपोज बरें तेजें खावपाचें कशें आसलें जाल्यार ताका घालून दितातूच हांव. सो सगळें जालें आनी तो आपल्या स्कुलाक वचपाक भायर सरलो. बाय बाय. हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. आत्तां बाबू न्हू स्कुलाक गेलो आनी आतां म्हाजी कामां स्टार्ट बिकॉज आयज सॅटर्डे आसल्या कारणान म्हाका सुट्टी आसा. आनी आतां न्हू म्हाका घोवाक ब्रेकफास्ट करपाचें आसा. सो आयज हांव थालीपीठ करतलें आनी तें कशें करता तें तुमकां दाखयतलें. हें सगळें कटींग करून दवरलेलें आसा. कांदो, लसूण, आलें, एक्स्ट्रा आलें चायेक, करपील, कोथमीर, हिरवी मिरसांग, बाजरीचें पीठ घेतलां हांवें 2 वाटी. सो आतां हांगा म्हाजो स्टार्ट जाता तो सेकंड टार्गेट. फर्स्ट टार्गेट म्हाजो स्कुलाक गेलो. सेकंड टार्गेट म्हटल्यार घोवाक हेल्दी ब्रेकफास्ट दिवपाचो बिकॉज ऑफ हीज फिजिकल वर्क. आनी आयज घेतलें थालीपीठ करपाक. सो बाजरीचें पीठ आहलें. आतां रातच्याक 2 भाकऱ्यो जातले. ताज्या मागीर एवरीथींग इज फिनीश. म्हाका एक कॉन्टेक्टान काकी आसा म्हाज्या, तिका फोन करून सांगलें की म्हाका जोंधळ्याचें 3 किलो पीठ दळून दवर. होपफुली फाल्यां मेळटलें तें म्हाका. सो तें म्हाका फक्त रिसीव करूंक जाय. सो थालीपीठ करपाक हांवें कांदो जे कितें इन्ग्रेडियंट आहले ते सगळे दाखयले तुमकां. सो हे भशेन उदक घालून मातशें सेट करपाक दवरलें. आनी सिरियसली सांगो जेन्ना आमच्या फुड्यान भाजी बीन नासता म्हटल्यार फ्रिजान कितें शिल्लक उरूंक ना आनी आतां म्हटलें कितें खावपाचें अशें केन्नाय क्वेश्चन मार्क येयले न्हू हें आमी करून केन्नाय खावं येता. बिकॉज हें हेल्दी आसा आनी जें कितें आतां हांवें तुमकां इन्ग्रेडियंट्स दाखयले न्हू ते सपोज खंयचें एखाद्री नाय जाल्यारूय कोता येता. फॉर एग्जाम्पल करपील नासता, केन्ना केन्ना कोथमीर नासता, बट बेजीक कांदो, आलें, लसूण आसतातूच. आनी मागीर जे कितें मसाले आसता पळय ते घालपाचे. हळदीचो पिठो, मिरसांगेचो पिठो, गरम मसालो मातसो आनी इल्लेशें मीठ घालून न्हू ताका बरें म्हटल्यार कॉटनचो कपडो घेवन ही एक्चुली न्हू कॉटनची कपडो जो दिसता ही एक्चुली म्हजी बॅग आसा जी विशाल मेगा मार्टान शॉपिंग करता आसतना मेळटा. सो वयले जे तेजे म्हटल्यार हँडल्स आसता जे धरपाचे आसता न्हू ते हांवें कट केले आनी हे भशेन हांवें ताका यूज केले बिकॉज ते कॉटनानूच आसता. सो हे भशेन न्हू इल्लेशें उदक लावन ताका बरेंशें थापून घेवंक जाय आनी मदीं अशें 5-6 होल करून तव्याचेर बऱ्या भशेन सेट करूंक जाय. आनी तुमकां सांगो म्हाज्या घोवाक इतलें लायक जाता आनी इतलें क्रिस्पी लागता तें. खरें सांगता मातशें खरपूस भाजूंक जाय आनी खरपूस भाजल्या कारणान न्हू खूब म्हटल्यार खूब बेस्ट लागता. तुमी हें चटणी बर किंवा धंय बर खावंक शकता. धंय बर जाल्यार बेस्ट म्हटल्यार बेस्ट लागता. खूब म्हटल्यार खूब बेस्ट लागता. इवन थोडे लोक लोणच्याय बर खाता. कोण भुरगीं सॉस बीन सपोज दिलें न्हू ताज्याय बर खाता.
आनी केन्नाय तुमी ही करून पळयात आनी खावन पळयात. बेस्ट आनी हेल्दी फूड म्हणटा न्हू तें हें हेल्दी ब्रेकफास्ट. जेन्ना आमच्या फुड्यान कांयच ऑप्शन्स कांयच नासता, सो हें आमी करून न्हू आमच्या घोवांक नाल्यार भुरग्यांक केन्नाय दिवं येता. सो येस, थालीपीठ बीन जाल्लें म्हजें, बट सो अशें करता करता न्हू 3 थालीपीठ केलें आनी इल्लेशें म्हटल्यार पीठ दवरलें. मागीर म्हाका खावपाक बिकॉज गरम गरमूच न्हू खूब बरें लागता. सो आयज जेन्ना घोव न्हू चेड्याक बस स्टँडाचेर पावोवपाक गेल्लो तेन्ना ताका सांगलेलें की धंय पॅकेट हाड म्हणून. सो ताका आयज जें म्हटल्यार थालीपीठ आहलें तें हेजे धंय भर हांवें सर्व केलें आनी ताज्या बरोबर ताणें खाल्लें. हांगा डायनींग टेबलाचेर पळयता जाल्यार जायतो मेज आसलो. कित्याक बिकॉज न्हू म्हाज्या आईन म्हाका खूब कितें कितें दिल्लें भावान बीन. लायक आमच्या घरा कडली जात्रा आहली, हांव वचोंक ना, बट अशें खूब कितें आहलें तें हांवें टेबलारूच मांडून दवरलेलें. सो तें सगळें क्लीन करून घेतलें, टेबल क्लॉथ बीन बरो झाडून घेतलो आनी ताज्या वयर जो मिनी म्हटल्यार वाज दवरता हांवें तो बीन आयज बरे भशेन वॉश केलो. बिकॉज न्हू उदक स्लोली कमी जायत आसता आनी केन्नाय म्हाजो लक्ष गेलो जाल्यार तें बीन हांव रिफील करून दवरता. टेबल कित्याक क्लीन केलें बिकॉज केन्ना केन्ना घोव न्हू डायनींग टेबलाचेर बसून बीन तो ब्रेकफास्ट करता. सो अशें आसूंक जायना न्हू, ब्रेकफास्ट बरो आसतना फुड्यान सगळें मॅस आसलें न्हू तें जेवण म्हटल्यार पोटान वयतातूच बट ती एक मजा येयना. सो ताका लागून डायनींग टेबल बीन बरो सेट करून घेतलो. एंड येस, आयज न्हू हांवें देवारो पुसपाक घेतलो. इल्लेशें उदकान डेटॉल घातलें आनी बरो कपडो घेवन सगळें पुसून काडलें. बिकॉज जेन्ना बीन सॅटर्डे आसता न्हू घोव म्हाजो सकाळीं न्हांवता. सदांच न्हांवना, सकाळीं सांजचो न्हाता तो, सॉरी, बट सकाळीं सॅटर्डे न्हू सकाळीं न्हांवन ताका देवळान वचपाचें आसता. सो ताज्या बरोबर हांव कितें करता, देवारो, देवाची आयदनां आनी देव बीन बारीक बारीक आसता पळय तें पुसून धुवन बीन घेता आनी देवारो सगळो सेट करून दवरता. सो डॅट न्हांवन जातकूच फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट ताणें देवाची पुजा करूंक जाय आनी मागीर खावंक जाय. आनी ताज्या मागीर तो देवळान वयता, कामाक वयता आसतना. सो ताका लागून न्हू सगळें देवारे बीन पुसून घेतलेले, देवारो पुसून घेतलो, देव बीन सगळें पुसून घेतलें. बारीक देवारे जे बीन आसले ते क्लीन केले. दिवो आमी दिवली पेटयता ती बीन सगळी धुवन बीन बरें क्लीन करून घेतली आनी घोवान मागीर देवाक दिवो दाखयलो आनी ताज्या मागीर ताणें ब्रेकफास्ट केलो आनी तोय कामाक गेलो. सो सेकंड टार्गेटूय म्हाजो हांगा फुलफील जाल्लो. जेन्ना हे दोगूय गेले तेन्ना हांवें जें कितें म्हाका सगळें जाग्यार दवरपाचें आहलें, म्हटल्यार घरान जितलें कितें मॅस जाल्लें हे वाटेन त्या वाटेन आमी उडयतात न्हू दीसभर, सो तें सगळें न्हू जागच्या जागी दवरलें. सो डॅट मागीर म्हाका बऱ्या भशेन फूल आख्ख्या घराची सान मारूंक मेळोंक जाय. सो सगळें झाडू बीन मारतकूच इतलो कचरो हो जो तुमी पळयता न्हू तो एक बारीकसो भुरगो घरान आहल्या कारणान घराचें जें गोकूळ जाता आनी घरान जी हॅपिनस आसता न्हू ती खरेंच सेपरेट आसता. आमकां एक एक फावटी राग येता, एक एक फावटी चिडचिड जाता आमी की कितें तूं हें करता, कितें हें सगळें उडयता, बट खरें सांगो तें जायच आसता आनी ताज्यानूच फूल आमच्या घराचें गोकूळ जाता. सपोज ते न्हू 2 दीस ना खंयी गेले, बाय चान्स खंयी गेले जाल्यार घर इतलें म्हटल्यार खाली खाली दिसतलें की कितें तरी मिसींग आसा, कितें तरी एबसन्स आसा अशें दिसतलें आमकां. सो घराचो सगळो कोयर वारो बीन झाडटकूच आयज मस्त न्हू म्हटल्यार टायम काडून दाराचेर रांगोळी घातली हांवें. कित्याक आयज घरान आहल्या कारणान आनी म्हटल्यार मुडूय बरो आहलो ताका लागून न्हू बेस्ट रांगोळी काडली. म्हाका लायक जाली. आय डोंट नो तुमकां लायक जातली वा ना ती, बट न्हू हांगा न्हू 2 हांवें साचा टायप हाडलेले लक्ष्मी पावलाचे. खूब कडेन सोदले हांवें. सो जेवी मार्टान बारीक बारीक मेळ्ळें म्हाका लक्ष्मीची पावलां आनी स्वास्तीक मेळ्ळें आनी एक फुलाची अशी डिजायन आसा. सो तें न्हू एक डबयेभर आसा, तातून रिफील करूंक जाय रांगोळी आनी ती अशी टॅप करूंक जाय. बट तशें करून पळयलें हांवें, बट तशें म्हाज्यान जायना. सो हांव कितें करतां, लायक पयलींचें कशें येतालें दवरून मागीर ताज्या वयर रांगोळी घालपाची न्हू त्या भशेनूच करून ही रांगोळी हांवें आयज क्लियर केली आनी ह्या भशेन हांवें रांगोळी घातली. सो केंस आतां हे पळय सुकोवपाक दवरला हांवें. थोडेशेच बारीकशेच आसा केंस म्हाजे, चड कांय लांब बीन ना, बट सुकोवनी बिकॉज थंडी आजुनी काय सारकीच जावंक ना. आयज न्हू व्हडलो जोक जालो, बट खरें काय खोटें म्हाका खबर ना. हांवें म्हाज्या घोवाक कितें सांगलें, आयज मातशी वास्को या सो डॅट म्हाका न्हू हेजें हळदी कुकमाचें व्हाण जें बीन आसा न्हू तें प्रायर म्हाका हाडून दवरपाचें आसा. बिकॉज फाल्यां संडे आसल्या कारणान न्हू खूब गर्दी आसतली आनी आतां म्हटल्यार मंथाचो फर्स्ट वीक चालू आसा. सो ऑलमोस्ट सगळ्यांचो पेमेंट बीन जालो आसतलो आनी ग्रॉसरीज बीन घेवपाक सगळीं बायलां येयलीं आसतलीं, प्लस हळदी कुकमाचें व्हाण बीन येयलें आसतलें न्हू स्टॉकान. सो तें बीन सगळें वयतकूच मागीर म्हाका कांय ऑप्शन बीन उरचो ना. एक्चुली 8 दीस पयलीं हांव वास्को वचोन येयलें आनी हांवें पळोवन येयलें की आयज ह्या वर्सा म्हाका कितें दिवंक जाय तें. मागीर रोखडोच बाथरुमान गेलो, वास्को या म्हणटकूच रोखडो बाथरुमान गेलो न्हावपाक आनी म्हणपाक लागलो की हांगा म्हाका कॅच येयली फाटीक. सो मागीर हांवें मातशें तेल काडलें, बाम लायलो आनी ताका म्हटलें या मरे सांजचें
तर अजून ताणें कितें पॉझिटिव्ह रिप्लाय दिवंक ना, बट म्हाका न्हू सगळी लिस्ट काडपाची आसा आनी आयज जायतीं कामां आसा. बट ताज्या पयलीं आतां कपडे सुकोवया, टॅरसाचेर या आमी आनी गवो सुकत घालया. ओके, चलो. आतां हांगा एक व्हडली जोक जाली, कितें तें तुमी व्लॉगान पळयात फुडें कितें जालें तें. बट ताज्या पयलींची जी म्हाजी मेहनत आसली न्हू, इतलें हांवें म्हटल्यार निर्मा पावडरीन कपडे फुगत घातले, मागीर ते हँड वॉश केले, हातीन धुले हांवें, घरान एक मशीन आसतना देखून हातीन धुले, मागीर कम्फर्टान घातले हांवें. कम्फर्टान घालतकूच मागीर मातशे म्हटलें कपडे बरे जाता न्हू, म्हणटा अशें की फ्रेश दिसता, मागीर नवे आसलेले भशेन दिसता. आनी मागीर हे सगळे घेवन टॅरसार गेले आनी दोरयेचेर सुकोवपाक घालतालेच आनी सगळे घातले म्हटल्यार न्हू फुडें पळयात तुमी कितें जालें तें. आनी ताज्या वयल्यान न्हू म्हाजो जो मूड ऑफ जालो पळय तो म्हटल्यार इतली मेहनत करून कांयच फायदो जावंक ना अशें दिसलें म्हाका. सो दोरी तुटली आनी कपडे म्हाजे सकयल सगळे पडले. तशेंच मागीर सगळे लागीं केले, उदकान बुडोवन काडले आनी परतून सुकोवपाक घातले आनी मागीर घेतले ते गवो सुकोवपाक. केस बांदले आनी आतां पयले तुमी कपडे सगळे सुकत घालता आसतना दोरी तुटोन पडली आनी फूल मागीर ते सगळे कपडे भरले, परतून मागीर उदकांतल्यान बुडोवन काडले आनी सगळे परतून बरे भशेन सुकोवपाक घातले. एक्चुली इट वॉज माय मिस्टेक. ओके, जाता तशें खूब फाटी जाता, बट आयज तुमकां प्रूफूय दाखोवपाक मेळ्ळो की कितें जालें तें. आनी खरें सांगता वयर फक्त टॅरसार स्टेप चडोन म्हाका इतली धाप लागता आनी हे सगळे कामां जातकूच आतां मेन काम म्हटल्यार म्हाजें जेवण करपाचें आसलें. सो ऑलमोस्ट 12 o'clock जाल्ली हांगा. वांयग्याची बरी झणझणीत अशी भाजी केली आनी वटण्याचो रोस केलो. एन्ड देन आतां थंडी जाल्ल्या कारणान आमी गरम उदक पिता म्हणून येदो व्हडलो हांडो. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एन्ड थँक्स फॉर वॉचिंग.